जेन्ना अशें कितें कामां बी वचपा आसता पळय न्हू, कामां वचपा आसता नाजाल्यार खंय अशें रेगुलर खंय वचपा आसता जाल्यार 7 सुद्दां अलार्म दवरलो जाल्यार 7:30 पावणे 8 अशी उठप जाता एवरी टायम. आनी संडे म्हणटना आनी खंय तरी वचपाक प्लॅन केलो 7 अलार्म दवरलो जाल्यार एक फर्स्ट दिगाचेर फर्स्ट अलार्म आतां तेन्ना मनीस उठटा कसो तें खबर ना म्हाका. म्हणल्यार कितलो लेट रे तो राती आयज वचपा म्हणून जालें तेन्ना राती 2 उठलो 3 उठलो न्हीद पडप ना. खंय वचपाचें कितें करपाक जाय अशें म्हणल्यार तें दुखूच उरता प्लॅन करपाक वयता. तर सगळ्यांचें स्वागत आसा एक नव्या व्हिडिओचेर. सकाळ जाले 8 जावची आनी आमी भायर सरल्या. रॉड आनी टॅकल बॉक्स प्लास्टीक घेतला हांवें. सद्या गरज नासली बट दुसऱ्या कितें करपाक वयता आमी वयता स्पेशली म्हणल्यार कुल्ल्यांक. आनी सोंपतेर हांगसर रावला. कोणा धाड रे बॅग बी घेतला. टायम तो जाता तो 7:30 म्हणल्यार पावणे 8 जाले. पळय ते रे गाडी रे ते मेल सत्य आतां उठोन गेला. मग तुमी म्हाका पयलीं अशें हेंगे अशें 7:30 कोण भायर हांव भायर सरलो कितल्या 7 पयलीं. हांव घरा कडेन कितके सोडून म्हाका खबर ना. ही सद्या भायर सरले आसा. हे मातशे केस मातशे काल खाडांनी केस मातशी सिस्टम केला खबर ना. बरें दिसता म्हाका. पयलीं बरें आसलें हें मोठे घेवन भोंवपाक. पळया ब्युटिफूल नजारा आमारा सारको एक सिनेमॅटीक शॉट घेवपा आसलो. सुरी बी येयला आयज कितले दिसांनी पळोवपा मेळ्ळो. काय इतले बेगान बेगी उठलो काय म्हणून खबर ना केन्ना. व भूमील सत्यम सत्यम तुका टायम कितें सांगलो. विशाल कितल्या येयलो. सत्यम कितल्या येयलो. तुका सांगलो ना रे टायम कितलो राती. हे बेगे हे भितर घाल रासो का कूळ कित्याक रे ती कूळ घालपाची. विशाल म्हणटा कूळ घालपाची. आमी वयता सद्या कुल्ल्या. तू सांग मेसेज केला कापी धाड म्हणून. चला आमगे कोंकणी का कितें म्हणटा तशें करून भितर आसा ती तुमकां सगळें मागीर दाखयता. आमी सद्या भायर वयता आतां. आमची सवारी रेडी आहा. मुखार बस ना. तर सद्या आमी आसा आतां कुंकळ्ळी मार्केटा भितर. आनी आमी व्हरपा आयल्या चिकना वेस्ट रे. आनी तशेंच हांवें म्हाका सुंगटां आमकां बेश्टे हें मारतले गरी बेश्टे मारतले. आमकां कुल्ल्या घालपा लागून चिकना वेस्ट जाय. सो आमकां पळोवया खंय मेळटलो. विशाला खबर आसा खंय मेळटा मेळा सगळें. ओके तर आयज संडे सारको लोक भरपूर आसा. लेट्स सी मेळटा आमकां. तर आमी येयल्या सुंगटां पळोवपाक. मिडियम सायज ही न्हू ती ही एकूच सायज के 100 मेळटली 50 मेळटली 50 गरोवपाक कितें आमकां. हय पुरी घे ती. देव बरें करूं. तर आमकां आतां एक 50 रुपयाचे सुंगटां घेतले बिकॉज आमगे आयज आसा कुल्ल्याचे सिस्टम. पण रॉड बीन हाडल्या म्हणून तशेंच आमी हें घेतलें सुंगटां बीन घेतली. आनी खूब दिली आमकां ती आंटीन देव बरें करूं म्हणटा. सो तुमी पयले आसतले कुंकळ्ळे बाजारांत येयले जाल्यार तेजे कडेन चला. आनी सद्या आमी आतां भायर सद्या सपना ATM वचपा जाय खंय. तर आतां आमी पावले आसा हांगसर आनी चलत वचपा जाय. आनी मागीर मेन म्हणल्यार सुंगटां आसता ती गाडयांक उरली ती हाडपा सत्यम गेला परत. कोमरी ए कोमळ फुडल्या रे 7:30. सो हांगसर गरोवपाक कोण कोण येयले आसा. दिसान येयले आमी रातची जाल्याक आनी दिसान हांगसर मातशें खरें तर खूब बरें दिसता. रातचे हांगसर जळेरां आसा खावन फुलोवन वयता. मी सिस्टम करता आमगेली. आनी हांगसर आमी चिकनाचो वेस्ट आसा तो बाल्लो आसा
आनी आमी पयलीं कूळ घालया म्हणलें आनी मागीर आमी ती कितें रे तें कोगोळी घालपाची न्हू रे. सो कूळ हाडूं. सो तर सत्यमान आनी विशाल गेल्लो आसा थंयसर कूळ घालपाक आनी सत्यमान आपलो एक रॉड लावन दवरला आनी आतां हांव बी रॉड मारतलो आनी आमी हांगसर तर सगळ्याच्या कोगोळी घालतले. आनी पळोवया आतां ते थंय गेले ते तुगे वचून येता म्हणपाक लागले आनी वो हांगसर बसना मोबायल यूज करपा येयल्या रे. न्ही देत खंय हेंका हेका लागून न्ही देत म्हणटा कुल्ली मेळटा कशें न्ही न्हू टाक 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 कर काडपाच्यो हांग सगळें घालपाचें आनी तें खबर पयलीं घेवन वचपाचें न्हू रे. सांजे भूक लागली रे म्हाका खंयची रे मागीर आतां म्हणा न्हू पॅटीस 15 कोणाला चेपल्या रे अबय सबलान कसलो दिला चेपल्यालो हय फुगलेलो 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 तर ही विशाल कोंकणी निळ घेता तरी नी पयलींची न्हू रे हांगे बी कलर असली मारलो असलो आहलो हिजूय केल्ली ओके रेडीमेड. तर आमी आतां कोगळी सेट करता आनी सगळें घालपाचे प्रयत्न करता आमी. पळय आमी कितें मेळटा जाल्यार तुमकां अपडेट करता जमजमीत रोखडोच. कोणाक लागलो रे तो कोण दिलो तूं दिलो ताका ना वगला आमी हाडला घरा कडल्यान कुल्ल्या तो ना रे जालें गेले खायना जालें बारीकशें म्हणल्यार मोठे जालें सांगट तें पूण गेलें. सुंगट सांगलें ना तुवें सत्यम कशें तेणी कशें खालें ना गोर मोठो जाय रे गोर हाडल्या मोडेले डबो हाडला पळयता आमी तर वेस्ट लायलो आसा आनी विशाल दाखयतलो कशें उडोवपाचें विशाल दाखय. सो आमी कोगळे उडयले तितून भितर आमी वेस्ट घातला आनी आमी बेश्टें दवरला. सो पळोवया एक 10-15 मिनटांनी कितें आसा जाल्यार रोड हांगसर लावन दवरल्या खाता हांगसर नुस्तीं बट आजून तर लागलें ना आमकां. आं ओके चड लागता मरे कुल्ले दिसता ना कोण त्रास दिसता रे कोण त्रास दिसता स्वप्नील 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 लागलं खंय तेका लागलं ताका सारकें तोंडा वचना तो हो मोठेलो आसूं इतलो लागला सत्य म्हाज्या मातसो बारीक हें लागलो एक तर चड लागला. तर आमकां आनीक सांगट लागले आसा तुमी पळोवपाक शकता सत्यम भाऊ ओके हे मातशें मोठें न्हू आवय ओ देवा ना रे सारकें धरता का मातसो पूण आयज तें मातशें चड रागार आसा म्हाजेर. ओके सांगता तशें म्हाका भंय दिसना तें सिस्टमॅटीक धरता तेंकां. ओके सो अशें करून धरपाचें आनी अशें करून काडपाचें. सो सगळ्यांक काटलाक तशें ना तुमी धरपाचें आसता तें. सो अशें धरलें म्हणना सिस्टमॅटीक उरता. तर आतां हांवान सत्यम येयला कुल्ली आमकां पडले काय पळोवपाक आजून तर आमकां कांय पडना. सो इतकं कांय ना या मुखार नेक्स्ट वारो हांगसर सारको झमझमीत मारता आनी भरती जावपाक लागला. हां सो हे सायडीच्यान पळोवया आतां हांगा कितें आसा जाल्यार ना कांयच कशें ना रे आयज आजून सुद्दां आमकां एक सुद्दां कुल्ली पडना पूण 2 सांगट मेळ्ळ्या आमकां. ताका कुल्ल्या कळ्ळें दिसता आमकां लागपा नाका म्हणून व्हिडिओचेर येवपा नाका दिसता तांकां अशें जावपाक शकता. इसमें क्या है कांयच ना मरे हांव काडून पळयता ए मागे तूं पडलें जाल्यार लक्क तें बिकॉज आजून तर पडना कुछ नहीं है ना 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 रातच्यो बऱ्यो पडटा म्हाका त्यो काबार कांयच ना सद्या आतां भरती जावपाक लागला फास्ट फास्ट आमी ते सायडीच्यान वयतले वचपाक करतले पळोवया थंय कितें मेळ्ळें जाल्यार आमकां मागीर ओके ओके सत्या आनीक लागला सांगट
हे पळय सगळें सांगत दिसता म्हाका व्हडली काड मरे कितें तें जार जालें आवूस आवूस गोळशी काडून ओके गोळशे नाका मोठी काड मोठे काड चोणोक काड मरे चोणोक कितें तर जिते ना म्हाका दिसता सत्यमा ते सकयल थंय गेलो आसा आनी सत्यमा कडेन कितें तर आसा समथींग इज देयर सांगट आसतलें आनी कांयच ना ओह आय डोंट नो बेबो आनी म्हाका खबर आहा हो खायना दिसता म्हाका खबर आहा बेस्ट बेबो तो म्हाका खबर ना कितें नुस्तें आनी कोणूच ना सर ए विशाल एकलो कथा विशाल म्हाका खबर ना कितें पळोवपाक बरें दिसता म्हाका खबर नासलें नुस्तें हांवें रियल लायफांत तर हांवें काडूं ना केन्ना आनी म्हागेली घरी कोण तरी ओडटा सांगट म्हणून पूण खबर ना कितें बेबो न्हू तो ते बेबो म्हणटा न्हू रे म्हाका तेका हातला वांगडा भंय दिसता तेणें आपल्याक फुगयलें पळय सगळें कितें म्हाका खबर ना तुमकां कितें खबर आसल्यार मातशें सांगात म्हाका भरती जाल्ली आसा आनी उदक पळय तुमी आतां कितलें वयर येयलें तें उदक आमी येयले तेन्ना सामकें सकयल आसलें आनी आतां वयर येयलां आनी आमी थंय आसले आतां हांव घरा येता हांगा मुखार पावलो बिकॉज आतां कितें उदक सगळीं अशें येता अशें मारता आनी थोडें उदक आसता अशें घुंवता सो घरी हांगा सुद्दां मागीर न्हिदल्याक सो हांगा पावता सो हांव तसो तसो येयलेलो मुखार येता हांगसर आनी उदक वाडत आसा आनी आजच जर कुल्ल्याचो नामो निशान ना सद्या आतां एकूच हबूल म्हणटा तो आमगे कूळ घातलें आसा पळय न्ही थंय आमी कूळ घातलो आहा एक कूळ खूब उरला आनी हांगासर तर कांय पडलें ना पूण आतांच आमी जो वेस्ट आसलो तो चेंज केला आमकां फायनली सारकी एक मोठी कूल लागली आनी फर्स्ट कुल्ली दाखयली सकयल तरी सो पळया तुमी बरी धरपा म्हणल्यार पळया पावरफूल वसत ती जबरदस्त कुल्ली सायज पळया धरपा म्हणल्यार कशी धरपा तिका ओके पळया सायज पळया जबरदस्त हा जबरदस्त कुल्ली फर्स्ट कुल्ली आमकां इतली मोठी मेळप म्हणल्यार पावरफूल पळया जबरदस्त सायजीची ह्योच कुल्ली धरपा येयल्या आमी आनी फर्स्ट कुल्ली विशाल थंयसून धांवत घेवन गेलो आनी एक कडेन 2 कुल्ली मेळ्ळ्या आमकां बरी पळया पोत्याड चौधरी पोत्याड कसले आसले रे जबर ही सारकी पावर म्हणटा तेज्याक मोठी कितें रे आनी आतां भरती जाता तेन्ना पडपा लागला ही केदी आस रे शीत खरेंच धर तिका वसत ना पावर हा डायरेक्ट पिशा घालता रे पावर सायज आनी आमकां धरपाक बेजार जाता रेड पिशा पाका लागल्या हय 2 पडल्या मरे ओके सो आतां आमगे एक पडपा लागला आसा आनी सारकी जबरदस्त सायज हा सत्यामकी सांगता पळय काळोख पडटा मातशी क्वॉलिटी लागून आय एम सॉरी फॉर दॅट आतां आमी जेवया म्हणलें आनी विशाल कितें रे वेज फ्रायड रायस विशाल वेज सत्यम आनी सत्यनान पयसा सिस्टम केल्या तेजेर सो हांवें काय घेतला एक चिकन फ्रायड रायस आनी एकूच हांवें ड्राय पीस घेतला आनी सामकें तेंच्या टेबल कितें रे ऐसा ही चलता है वो आनी तेंगे टेबल बी पळया सारकी जबरदस्त सत्यमा आनी सत्यनानी आनी रॉड लावन दवरला आसा आनी 3 कुल्ली आनी 3 सांगड जाले आमी सद्या तरी ओके चल मुखार पळोवया इवनिंग म्हणल्यार कितें जाता तें आमी थोड्या वेळान भायर सरतले जेवन 1-2 वरांनी लेट्स गो बेबी रे क्या काढा वैरी कोणतो अंको खाता तो बेबो न्हू ना बेबे भाशेन तो अंको खाता तो खाता येतो पोट शिवप मरे आणि काले फ्राय करप काढ मला किती म्हणता तेका अंको म्हणटा अंको
अंक खाता मरे आता दे ओके बरे हा सो अंक लागला अंक नाका रे 2-4 लगा ब्रो हय ते आले आपण पोर्चर ओपन करा पडा तुले खाली घाल कळ्ळें तर आमी रोड फाटल्यानच लावन दवरले आसा आतां म्हाका होंकका कोण तो लागलो म्हाका खबर ना कोण तो इंग्लीश वर्ड म्हाका खबर ना आनी विशाल थंयसान उलो मारता सो पिशवी घेवन यो म्हणला आमकां सो थंय कुल्ली मेळ्ळी दिसता म्हाका आनी कुल्ली घालपाक आमकां पिशवी हांगसान थंय व्हरपा पडटा बिकॉज ते आमी ते हें आसता आमगे थंयसान हांगा हाडपाक चड बेजार न्हू सो आतां जेवली आनी पोटाक मातशी सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें आनी आतां आमकां कुल्ली आनी नुस्तें मेळपाक लागलें अशें दिसता म्हाका कसको पळया विशालाक कितली मोठी मेळटी तर आमकां परत 2 मेळ्ळे आसा चिंबोरी नाका रे पावरफूल जबरदस्त सामक्यो 2 मेळ्ळे आसा परत 2 फावटी 2 मेळ्ळे आमकां आनी हांगसर लामारी बी मारता मेळटा हांगसर नुस्तें आनी आमी तांकां पिशव्या घालता आतां घाल रे फोर्टी कर जबरदस्त सायज पयर पिशवी घेवया हो 3 कुल्ल्यांनी काळोख पडटा तुमकां हांव मागीर सारकें दाखयता तें कळपाना तें सो आमी घरा थंय लायल्या सो आमी थंय वयतात परत कितें तर मोडटालें आय डोंट नो पूण वेट लागता आय डोंट नो पूण सांगाट जबरदस्त हे सांगचे मोठे सांगट दिसता म्हाका न्हू पॉलिश म्हणून आनी ताका काडला हांवें आमचे हांगचे आसले ते 2 जाण घरा येवपा येताले आमगे सुंगटां काबार जाली ते म्हणपा लागले जो चिकनाचो जो वेस्ट आसा पळय न्हू आतकोड्या म्हणटा पळय न्ही त्यो लाय म्हणून सो त्यो लावन काडल्यो आनी ताका सारकी जबरदस्त मोठे सांगट येयले हांवें करया मातसो सिग्नल येयलो आसा मातसो चॅक करया कितें आसा मातशी वेट लागता शी मरे वेळ लागतो मरे किती त्रास मरे हे व्हडले सायज ना रे ते हेज्याक बारीक आहा चड मोठ्या तर आतां आमकां परत एक सांगट लागले आसा आनी हेजी सायज पळया तुमी हे सायज सद्या तरी सगळ्यांची मोठी सायज आमगेली हायची सांगटा सावार केलो आसा सद्या आयज हांवें आनी एक धरपा मातशी डिफिकल्ट ओके ताका हांव काडटा पावस येवपा लागलो बरोच हें केलें तेणी आनी अशें धरपा ताका सिस्टमॅटीक केलो सत्यम धांवपट केलो आनी सत्यमाक तर गरी वचपाचें गेली लागल ताका कितें तर आवय आसा मोठे जोड मोठे सांगट न्हू आनी कितें मोठे ब्रो मोठे मरे सांगट ते खंय लागलो रस्त्या पोटा असो लागलो मरे ताका तो ना डायरेक्ट पोटा लागलो तो पळय आमकां कसलें जाता तेन्ना एक फावटी मासो असो लागलो आतां ते तोंडान खावपा सायडीच्यान कसो लागलो ताका तो सांगटा पळय खंय लागलो तो कांटो असली जाता आमगे नाटकां हो आतां कांटो तोंडा वचपा तो ताका पोटा लागून येयले म्हणून कितें सांगतलो नशीब आमगे कितें जाता कांय समजना धरपाक आसता का ग्लावज दी जातलें न्हू ताका धरपा म्हणल्यार मुश्कील ओके बरें व्हिडिओ पॉज करून आतां काडटा आतां हांवें एक कोगळे हांगसर घालून दवरलेले आनी ते सिस्टमॅटीक करून काडपा पडटा कुल्ली आसा भितर आनी सामकें कमी उदका तें हे सायडीच्यान चड उदक आनी हांगा कमी उदक थंय घातलें आनी तितून कुल्लेली खंय पळया मेळ्ळी जाल्यार यस हे जबरदस्त मेळ्ळी जबरदस्त मेळ्ळी आयती कुल्ली जबरदस्त मेळ्ळी अरे कितली पावर आसता तिका पावरफूल या विशाल एक आमी हें करया जबरदस्त आतां आमी भायर सरता मागीर बॅटरी 10% उरला मोबायल बंद पडटलो सकाळसून मोबायल फ्लायट मोड करून दवरलो बिकॉज चार्ज काबार जाता म्हणून तरी आसतना चार्ज काबार जावपा येयला 10% उरला आनी व्हिडिओ
हो हांगचो पार्ट जो आसा पळय तो काबार करता आनी जर तर आमी रातचे आमी जेवण करतले तो तर म्हाका एडिट करपाक मेळ्ळो न्हू सो तो तेन्ना व्हिडिओ करपाक मेळ्ळो जाल्यार तो हांव तेका मर्ज करता आनी डायरेक्ट युट्यूबार सगळें अपलोड करतलो ओके. आनी सद्या तरी आतां ते जॉबलेल्यान दोगी ते हें काडपाक गेल्या कोंकणी काडपाक गेल्या सो ते येता म्हणल्यार म्हाका दिसता मोबायल चार्ज उरतलो आनी म्हाका घर पावपाक जाय म्हणल्यार रोड हांगसर लावन दवरले अजुनूय आमी ते येतना काडटले आनी पावसूय येवपाक लागला सो आतां हांव वयतलो घरा डायरेक्ट आमी आनी पळयतले आमी कितें कशें जेवण करपाक कितें करपाक तें सप्तनाची करता चड करून आनी तुमकां मेळटा रोखडोच लायव्ह गेल्लो आतां म्हाका खबर ना कितलो लोकांनी पळयलो तो बीन कित्याक तुमी लायव्ह चला म्हणटालो न्हू इंस्टाचेर सो तुमकां मेळटा रोखडोच इवनिंगचो पार्ट ना जाल्यार डायरेक्ट नेक्स्ट व्हिडिओचेर ओके टाटा बाय बाय. आमकां आयज इतली कुल्ली मेळ्ळी आसा तुमी पळोवपाक शकता हांगसर मोठे खंय आसा तुमच्या झाडीच्या ना न्हू ही आनी ती सात जबरदस्त सायजीच्या दोनूच कुल्ली मागीर फ्रेमी सारकी फिट जाता पळय आनी कितले 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 सारकी 10 न्हू 10 कुल्ल्यो आनी ही पळय सांगटां आसा आमगेली राजीव ही पळय सांगटां तुमी पळोवपाक शकता सारकी ऑर्डरीन लायला राजीवान त्या सगळ्यांच्या मोटेले ही दोन सारकी जबरदस्त मेळ्ळी आनी ह्यो कुल्ल्यो आनी ह्यो सारकी इतले मेळ्ळ्या आमकां तुमी पळोवपाक शकता सारक्यो तुमी दाखोवपाक मेळना आनी तांकां हात घालपाक म्हळ्यार भंय दिसता कित्याक तांकां एक फावट धरलें जाल्यार काडपाक कळना. तुमी आतां कुल्ली पयली आसतल्यो आतां आमी ह्यो रांदपाच्यो आनी तुमकां मेळटा रोखडोच नेक्स्ट व्हिडिओचे हो व्हिडिओ हांगसरच काबार करता. आतां टायम जालो रे 7 जाली 6:15 जाल्ली हांव बी न्हू म्हाका धरलो म्हणून ए उडी मारता त्यो. सो तुमकां मेळटा रोखडोच नेक्स्ट संडेक पळोवया कितें जाता तो प्लॅन आमचो आनी पळोवया हें कशें जाता सिस्टम आमगेली ओके. आनी तसोच चॅनल सबस्क्रायब करात तसोच व्हिडिओ शेअर बीन करात आनी लोकांक कळ्ळें की आमी बीन व्हिडिओज बीन करता म्हणून. सो थँक्यू सगळ्यांक लास्ट टायम म्हळ्यार तुमी व्हिडिओ भरपूर व्हडलो आसा सो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.